खबर ना नाका कलर खबर ना हॅलो हॅलो नी हॅलो गाईज वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बेस्ट आसा. बट हांव न्ही बेस्ट ना, म्हाका जोर आयिल्लो काल. सो जोर येवपाचें रिजन म्हटल्यार म्हाज्या खातीरूच जालें तें, कारण काल सॅटर्डे न्हू, करीश आसलो घरा. सो म्हाका खबर ना खंयच्यान सुपर पावर आयलो तो. सो म्हाका अशें दिसलें की सगळें क्लिनींग करून काडुया म्हणून, वयर सकयल सगळें क्लीन करुया म्हणून. आनी करीश म्हाका हेल्प करता एक्चुअली क्लीन करपाक. बट ताका न्ही पयले दिसा मातशें रनिंग नोज आसलें. सो म्हटलें तूं कांयच करनाका, तूं फक्त बाबूक मातसो पळय म्हटलें, आनी हांव म्हटलें क्लीन करता म्हटलें सगळें. आनी मम्मीन जेवण केलें सगळें, हांवें कांय जेवण बी करूं ना. सो मागीर सगळें क्लीन केलें, सारण मारली, पोचा बी मारलो, प्लस हांवें ते झाले बिले आसले ते सगळें निवळ केलें. सो निवळ करता म्हटल्यार कितें म्हाका अडेज बी जाली. पण मागीर सांजचें म्हाका मातशें ताळो बी दुखपाक लागलो, मातशी थकालसची जाली म्हाका. सो बट ते बी हांवें कॅर करूं ना. परत मागीर सगळे जे सांजचे आसले न्ही डोअर मॅट्स बी आसले ते सगळे सांजचे मागीर धुवपाक गेलें हांव. आनी ते सगळे क्लीन केले. आनी खूब आसले डोअर मॅट्स सुद्दां, वयर आसले ते सकयल आसले ते. सो म्हाका ती थंडी आनी हें जाली, आंग बी सामकें दुखपाक लागलें आनी फिवरीश कशें फिलींग येवपाक लागली म्हाका. सो हांवें टायम काडना, करीश गेल्लो फोंड्या, ताका सांगलें टॅबलेट हाड म्हणून. सो मागीर टॅबलेट घेतली हांवें रातची आनी सकाळीं एक घेतली. सो आतां म्हाका मातशें बरें दिसलें. सो आतां म्हटलें व्लॉग म्हणलें स्टार्ट करुया म्हटलें. व्लॉग करपाकूच जाय न्ही, काल बी करूं नासलें हांवें. सो म्हटलें करुया. आनी म्हटलें आतां पूण हांवें स्टार्ट तर केलो, बट म्हाका समजनासलें कितें करूं तें, कारण न्ही म्हाका एनर्जी ना तितकी भायर बी वचपाक अशें. मागीर आनी कुकींग करपाकूय म्हाका एनर्जी ना, कारण तें अशें एक्सप्लेन बी करपाक जाय न्ही, आनी उबें रावपा पडटा न्ही कुकींग म्हटल्यार. सो तितकी एनर्जी ना. आनी हांवें जेवण बी आयज कांयच करूं ना, मम्मीनूच केलें सगळें, पेज केल्ली म्हाका. सो मागीर पेज बी जेवलें हांव. आनी म्हाजी सासूमाय सामकी बेस्ट आं, अशी मेळपाक नशीब जाय. सो तिणी म्हाका खूब सगळें पेज दिली, मागीर एग बॉयल करून दिलें, सकाळीं चपाती बी केले. सो कॅर घेतली म्हाजी. सो म्हणून म्हाका आतां बरें दिसलें. आनी बाबूक बी करिशानूच पयलें. सो आतां म्हटलें व्लॉग स्टार्ट करुया. सो मागीर न्ही अशें कितें करूं. सो मागीर हांवें चिंतलें की एक फन गेमशी करुया म्हटलें. एक कपल फन गेम पळय तशी, क्वेश्चन विचारया म्हटलें म्हाजे बद्दल, आमच्या रिलेशनशीप बद्दल करिशाक. सो आतां म्हटलें आनी म्हणलें पळोवया तुमकां आवडटले जाल्यार अशें म्हाजे व्लॉग्स. सो मातशें कितें तरी डिफरंट ट्राय करुया म्हटलें. सो आतां करिशाक पयलीं कन्विन्स करपाक जाय, ताका हांवें कन्विन्स करूं ना आजून. सो पळोवया ताका रेडी करता हांव. आनी इफ तो कन्विन्स जालो न्ही जाल्यार मेळ्ळे आमी मागीर. आनी तुमकां आयचो व्लॉग खूब आवडटलो, मातसो फनीसो दिसतलो इफ सपोज क्वेश्चन्स बी हांवें रेडी केले जाल्यार आनी तो कन्विन्स जालो जाल्यार. सो मेळ्ळे आमी मागीर. स्टे ट्यून, बाय बाय. आनी हां, तुमी न्ही काळजी घेया, कारण न्ही थंडी खूब पडटा सांजची बी. सो जॅकेट बी घाला आनी सकाळचे बी कामाक वयतना जॅकेट कॅप बी घाला, कारण पावस करून तो एकदाचो गेलो. बट आतां थंडी इतकी पडल्या न्ही सामकी, खूब जाणांक अशी कोल्ड कॉफ जाला, जोर येता, म्हणून काळजी घेया. सो गायज फायनली करीश रेडी जालो गेम खेळपाक. कन्विन्स केलो ताका हांवें कसो कसो करून. सो आतां आमी खेळपाक स्टार्ट करुया. सो कांय ना, टोटल 10 क्वेश्चन हांवें नोट डावन करून दवरल्या. सो आतां ताका एक एक करून विचारतलें. आनी चिटींग बीन कांय ना, ताका क्वेश्चन खबर ना कसले ते विचारपाचे ते. ताका फक्त सांगलां की म्हाजे बद्दल तुका 10 क्वेश्चन विचारतले म्हणून हांव, आनी तुवें ते आन्सर करपाचे म्हणून. सो आतां पळोवया तो म्हाजे बद्दल कितकें ताका खबर आसा तें. सो चलो स्टार्ट करुया. रेडी मरे? येस, ऑलरेडी. ओके. सो माय बर्थ डेट. इजिएस्ट क्वेश्चन. जानेवारी. कितें? 29 जानेवारी. राईट. माय फेवरेट कलर. खबर ना नाका कलर खबर ना. हॅलो येल्लो न्ही, येल्लो म्हागे सामको नॉन फेवरेट कलर. म्हाका मात्तूय आवडना कलर येल्लो. सामको इजी क्वेश्चन मरे आतां. ब्ल्यू. येल्लो म्हाका मात्तू, म्हाजो सामको फेवरेट न्ही, नॉन फेवरेट म्हणटा पळय तसो. वॉट इज फेवरेट थिंग अबाउट मी? The way you talk that people also like. तुका कितें आवडटा? फेवरेट थिंग म्हणजे Same thing. ओके. माय टॉक्सिक ट्रेट.
तुका आवडना. सांग. Nothing. उगी राव नथिंग कितें कितें तरी आसतलें जें तुका म्हाजे बद्दल आवडना. सांग रे तू रागार जावपाना. हं? Getting up late in the morning. ते माझा सामकें मॉर्निंग बसून मातूय ना म्हाजे कडेन उठपाकूच जायना सकाळ फुडें. रातची हांव कितकें लेट न्हिदपाक शकता बट सकाळ फुडें म्हाजे कडेन उठपाकूच जायना. मागीर नेक्स्ट क्वेश्चन. व्हॉट्स अ स्मॉल थिंग आय डू दॅट मेक्स अ बिग डिफरन्स टू यू? Cooking food for me. What is one thing you are grateful for in our relationship? Krishna. आमकां डीप गेलो सो. ओके. What is favorite memories of us together? Favorite memories when we met first time. ओके ना. आणि Yes. सांग नेक्स्ट. आणि एक सांग. ती कशी मेमरी ती आमी मेळ्ळे ती भोंवपाक बी गेल्ली बी अशें तुका कितें बरें दिसलें मेमरीज केरला बी And गेल्ली. when we went to Kerala. Kira. Went to Kerala. What is favorite memories of us together? Yeah, same. Kerala trip. Describe me in one word. Beauty with brains. Wow. खबर बी असला रे क्वेश्चन. सामकें रोकडेच सांगले कशें. फनी थिंग अबाउट मी. Funny. टाइम ना. कितें दिसता तुका फनी? कितें करतकीर तुका हांसपाक येता हांव कितें करतकीर? Nothing. No funny thing. फनी काय ना. हां याद कर. When you crack a joke. Which is not a joke. That is funny. पचके जोक. काय मिनिंग नसणार. ओके. मागीर आनी कितें लास्ट क्वेश्चन. समथिंग यू थिंक वी आर बोथ ग्रोईंग एज अ पार्टनर. आतां कृष्णा म्हणनाका. Yes, we are growing together with this YouTube family. येस. Yes. आनी मेन म्हटल्यार न्ही अशें हांव सांगपाक सोदता की करिश जो आसा न्ही तितको कम्युनिकेशनान तितको हें नासलो म्हटल्यार तितको तेका म्हळ्यार अशें उलोवपाक बी तो चड वचनासलो. फक्त हांवूच एकटें बडबड करतालें. बट आतां जेन्नाच्यान आमी यूट्यूब चॅनल स्टार्ट केला न्ही तेन्ना हांव तेका बी लायता उलोवपाक. सो तूं बी उलय रे तूं बी कम्युनिकेट कर. मागीर सोशल लायफ मातशी एन्जॉय कर. सो म्हाजे फ्रेंड्सा वांगडा बी चल म्हळ्यार येता तो म्हाज्या वांगडा. सो तेंचे कडेन बी उलय. सो तुमकां खबर आसा आतां तरी अशें एकटें बी रावन अशें कांय हें ना. म्हटल्यार एकटें रावलें म्हणटकीर न्ही तें टेंशन स्ट्रेस बी तें आसता. आनी आपलें जें मनाचें आसता न्ही तें शेअर करपाकूच जाय. सो कोणाक तरी कोण तरी आसपाकूच जाय जे आपलें मनाचें शेअर करपाक शकतले. सो अशें भितर केन्ना दाबून उरपाक जायना तें कितें आसता तें. सो म्हणून हांव ताका सदांच सांगता की तूं उलय म्हणून. आजचें इतकेंच आसलें. सो तुमकां अशेंच आमचे कपल चॅलेंज बी तुमकां पळोवपाक आवडटलें जाल्यार प्लीज म्हाका कमेंट करून सांगा. आनी हांव न्यू गेम मागीर घेवन येता. सो आतां हे सिंपल आसलें जस्ट ट्राय करपाक की तुमकां आवडटलें काय ना व्लॉग म्हाजो असो. सो मेळया आमी मागीर. Bye bye. गायस हांव न्ही म्हाजो व्लॉग हांगाच एंड करता. सो मातशें कितें तरी न्यू हाडलें हांवें आयच्या व्लॉगान. सो तुमकां म्हाजी गेम्स आवडली फनी दिसली मातशी तरी जाल्यार प्लीज म्हाका कमेंट करून सांगा. आनी अशेंच तुमकां अशी गेम्स बी जाय जाल्यार प्लीज म्हाका सांगा. हांव मागीर करिशाक कन्विन्स करता गेम खेळपाक.
सो आता माझ्याकडे एनर्जी ना तितके उलोवपाक बी तुमकां आवाजान कळ्ळां आसतलें आनी म्हाजे दोळे बी तुमकां दिसता आसतले सुजल्या ते. सो आनी म्हाका न्ही प्रणाली नेरुरकर तेणी कमेंट केलो की ताका म्हाजे व्लॉग्स खूब आवडटा म्हणून आनी ते मुंबय ठाणेच्यान म्हाजे व्लॉग्स पळयता म्हणून. सो तुका खूब खूब थँक्यू, तूं म्हाजे व्लॉग्स पळयता आनी तुका आवडटा म्हणून. सो आतां हांव व्लॉग एंड करता म्हाजो. आणि तुमकां माझे व्लॉग्स आवडलो जाल्यार प्लीज लाईक करा, शेअर करा आणि प्लीज सबस्क्राईब करा माझ्या चॅनलाक. सो मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग, बाय. आणि प्लीज काळजी घेया तुमची, कारण आता खूप थंडी पडल्या न्ही म्हणून. सो बाय.